Sinatra. Ah? हाँ हिंग आता पीडीए ची आदली पै पीडीए आसा थिंगासूर आसा आनी तेजे ओपोजीट ओरोड स्लीम कानाल ती सायडीन मालाली खीर बेता ही पीडीए आमची आनी हिंगासूर स्मार्ट सिटीचे काम घेवन जॉयंट मारून आहा. दीस इज द प्रोजेक्ट, वन ऑफ द प्रोजेक्ट्स ऑफ स्मार्ट सिटी. आयज कॉंग्रेचुलेटूय करता हांव स्मार्ट सिटी, कित्याक दोन तिणी जीव घेतले. पयलो म्हाज्या कलिगाचो रुपेश हळदनकराचे चेड्याचो ऑन द फस्ट, आनी आयज 7 तारखेर आमचो बाप्पा म्हणून आहा, बाप्पा नायक. सगळे अवगत तेका पोस्टा कडेन नाचता तो बाबडो, आपले ल्हान मोटरसायकलीचो धंदो करता. तो येता आसतना हिंगासूर हें जालो, फातराचेर सवलो आनी पडलो. आनी पडलो बाबडो, तेका बाबड्याक हिंगा वयर काडल्या, दोग भुरग्यांनी काडल्या पळय, आमचो आर्यन आनी ड्रॅविड म्हणटा, तेका वयर काडलो. वयर काडलो तेका न्हावयलो बावयलो आनी ह्या दोगूय भुरग्यांनी वो आर्यन नायक वो ड्रॅविड आनी दोगांनी तेका वयर काडलो, न्हावयलो बावयलो. बट ही वॉज ब्रिदींग दॅट टायम आनी आसलोलो तेका जीव. मागीर तेका इमिजिएटली मॅडिकलान येलो, मॅडिकलान व्हरतकूच तेका इमिजिएटली बाबडो आतां एक्सपायर जालो. दूख भोगता आयकोंक, म्हाजी कंडोलन्सीस तेजी फॅमिलीक, बायलेक, रिटाक आनी तेज्या चेड्याक. अनोखे स्मार्ट सिटीन आमची कित्याक अशी हाडली, इतलीं वर्सां जालीं. हांव कॉर्पोरेटर आसतना स्मार्ट सिटी तेज्या पयलीं 3 वर्सां 4 वर्सां पयलीं आसली, जवळ जवळ 7 वर्सां जालीं स्मार्ट सिटी चलता. पूण स्मार्टूच म्हणटा ती सिटी म्हणटा ती जायच ना, ही आमची दुर्भाग्याची खबर. कित्याक कंप्लीट जायना ती आमी नको. आतां फाल्यां जर तूं आयज हेजे बाबतीन स्टेटमेंट दी जाल्यार कितें म्हणटलो, हो आमचो इंटरनल प्रॉब्लेम म्हणटलो. आमी तो सॉल्व केलो आनी कांयच उलोवचें ना. फस्ट टायम आमच्या जिवितांत, आय एम 60 सिनियर सिटीजन जालो, हांवें म्हाजे फस्ट टायम म्हाज्या लायफान असलो गव्हर्मेंट पळयला जो कित्याकूच उपकारना तो. हालीं तांकां आतां इलेक्शन येतकूच तांकां जिखलेले जाय आनी कांयच नाका. हे पळय तेजे बाबड्याची तेजी अजून हिंगा पळय बाण पडलेली आसा. आनी हे पळय हिंगासर हॅल्मेट आसा, हॅल्मेट आसा. तुमकां दिसता बॅरिकेड अशें कितें घालपाक जाय पळय, हो स्मार्ट सिटीचे सगळे स्मार्ट सिटीचे अंडर प्रोजेक्ट येयलेलो आसा. हो प्रोजेक्ट आमी आख्खो फूल घेतलेलो आसतालो, शुभमान ते सायडींतल्यान जॉयंट मारून घेतलेलो आसतालो, तेन्ना रिपेरींग केल्लो आनी आजून अपयो जावंक ना, अजून जावंक ना. हे आम भोगता कितलीं वर्सां म्हणून भोगतले. रेलिंग मोडलेलें हें करूंक जाय न्हू स्मार्ट सिटीचें, बारीक बारीक आसा तीं कामां करूंक जाय न्हू स्मार्ट सिटीचें. म्हणजे तेंच सिवेरेजूच आनी PWDची लायन घेतली म्हणून जालें, पळोवंक जाय आसलेलें न्हू तें. अरे हे भुरगें आमचे फ्युचराचे पळय, हांकां खेपासत तरी तुमी कितें तरी करात न्हू. हाय टायम न्हू तुमचो, खूब हें जालें आमचें. कित्याक म्हाजे वोटर ते, म्हाजे वॉर्डांतले ते. आतां हांव ना म्हणून सांग तूं, हांव बसूंक ना म्हणून सांग तूं, पूण ते सदांच म्हाज्या फाटल्यान आसलें. म्हाका दूख दिसता हें आयकून. सगळ्यांनी संजितान मंजितान हें नोट करचें, संजीत रॉड्रिगीस प्लीज नोट कर. हें पळय हें कितें जालां तें पळय, आय एम सॉरी.